नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्या निमतान उपराष्ट्रपती डॉ. सी.पी. राधाकृष्णन गोंयांक भेट दितले. कला अकादमींत जावपी घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हे 29 मे गोंयांत पावतले. शेनवारा 30 मे सकाळीं 10 वरांचेर कला अकादमी घटक राज्य दिसाची मुखेल कार्यावळ जातली. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मानेस्त कार्यावळीक हाजीर आसतले. ही कार्यावळ जाले उपरांत दनपारां 12:30 वरांचेर उपराष्ट्रपती एनआययूक भेट दितले. गोंयांतल्या एसटी समाजाच्यो मुखेल मागण्यो भाजप सरकार सत्तेर आसतनाच मान्य जाल्यात. आतां ह्या समाजाक राज्यांत राजकीय आरक्षणय भाजप सरकारच दितले अशें उतर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. 2027 वर्सा जावपी विधानसभा वेंचणुके आदीं हें आरक्षण मेळटलें अशें तांणी सांगलें. गोंय राज्याचे आदिवासी कल्याण खातें आनी उटा ह्या संघटनेन आंबावली केपें हांगा घडोवन हाडिल्ल्या प्रेरणा दिसा कार्यावळींत ते उलयताले. एसटी समाजाच्यो हेर मागण्यो सरकार मान्य करतले अशें आश्वासन तांणी दिलें. 25 मे 2011 ह्या दिसा जाल्ल्या आंदोलन हांगा मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप ह्या 2 तरणाट्यांक मरण आयिल्लें. त्या दिसाचो उगडास म्हणून दर वर्सा हो दीस प्रेरणा दीस म्हणून पाळटात. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांचे हस्तुकीं आदिवासी कल्याण खात्यान तयार केल्लो व्हिजन डॉक्युमेंट सयत धरती आबा सुविधा केंद्र, राना अधिकार एटलास, सुधारीत अटल आवास योजना, आदिवासी पाककला पुस्तक आदींचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार रान अधिकार कायद्या खाला लोकांक जमनीच्यो सनदी वांटल्यो. वेंचणूक जावपी 11 नगरपालिकांच्या प्रभागांचो आंकडो निश्चित करपी अधिसुचोवणी राज्य वेंचणूक आयोगान जारी केल्या. हे प्रभाग 2011च्या जनगणने सुमार निश्चित केल्ल्या लोकांच्या आदाराचेर केल्या. 2021 वेंचणुकेच्या तुळेन मडगांव, मुरगांव आनी कुडचडे, काकोडा नगरपालिकेन दरेकी 2 प्रभाग वाडल्या. वाळपय, पेडणे, सांगे आनी म्हापसा नगरपालिकेचो एकूय प्रभाग वाडूंक ना. काणकोण, केपें, कुंकळ्ळी आनी दिवचल नगरपालिकेची दरेकी 1 प्रभाग वाडला. इतले मजगतीं प्रभाग फेररचणुकेची प्रक्रिया लेगीत राज्य वेंचणूक आयोगान सुरू केल्या. प्रभाग फेररचणुके खातीर अधिकाऱ्यांची नेमणूक केल्या. मडगांव, मुरगांव, म्हापसा, कुडचडे, काकोडा, दिवचल, कुंकळ्ळे, केपें, काणकोण, वाळपय, पेडणे आनी सांगे ह्या 11 नगरपालिकांचो कार्यावळ एप्रील आनी मे म्हयन्यांत सोंपला. कार्यावळ सोंपिल्ल्या पालिकांचेर सरकारान प्रशासकाची नेमणूक केल्या. प्रभाग फेररचणूक योग्य तरेन जावपा खातीर सरकारान सगळ्या 11 नगरपालिकांच्यो वेंचणुको फुडें धुकल्ल्या. प्रभाग फेररचणूक जावन सुचोवण्यो सादर करपा खातीर 30 दिसांची मुजत दिवपाची तजवीज केल्या. हाचे खातीर सरकारान नगरपालिका कायदो दुरुस्ती अध्यादेश जारी केला. दोनापावलाच्या राष्ट्रीय दर्या विज्ञान संस्थे वतीन न्हंयांच्या उदकाचो अभ्यास करपाक येतलो. 28 मे दिसा मांडवी न्हंयेंत नुस्तेमारी जेटी पणजी, 29 मे दिसा तेरेखोल न्हंयांत केरी हांगा आरोंदा पुला सकयल वटणीच्या वाठारांत, 30 मे दिसा जुवारी न्हंयत बोरी पुलाच्या सकयल्ले वटेनच्या न्हंय वाठारांत आनी शापोरा न्हंयत कोलवाळ धारगळ पुलाच्या वयल्या वटेनच्या वाठारांत न्हंयच्या उदकाचो अभ्यास जातलो. ते खातीर वयल्या न्हंयांतल्यान येरादारी करपी सगळ्यो बार्जी, प्रवासी लॉन्ची, क्रूज बोटी, उदकाखोळ बोटी, पनेळ, फेरीबोट, नुस्तेमारी बोट आनी हेर यांत्रिकी आनी बिनयांत्रिकी नाविकांनी पयल्या दिसांनी जतनाय घेवन सवकायेन येरादारी करची. तशेंच गस्त बोटी कडल्यान मेळपी सुचोवण्यांक पाळो दिवचो अशें कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्यान कळीत केलां. भौशीक क्षेत्रांतल्या तेल विपणन कंपनींनी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड आनी हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड हांणी वेगवेगळ्या राज्यांनी इंधनाची वाडट्या प्रमाणात मागणी पळोवन देशभरांत पेट्रोल, डिझल आनी एलपीजीची सुगम आनी अखंड उपलब्धताय दिवपाचें आश्वासन गिरायकांक दिलां. भौशीक क्षेत्रांतली तेल कंपनी अखंडीत इंधन पुरवण आनी कार्यक्षम वितरण जाळें सांबाळपा खातीर आपल्यो कार्यावळी आनी वितरण वेवस्थापन चालू दवरता. फाटल्या दिसांनी पेट्रोलियम उत्पादनाची मागणी बरीच वाडल्या. गोंयांत 1 मे ते 24 मे 2026 ह्या काळांत पेट्रोलाचे किरकोळ विक्रींत फाटल्या वर्साच्या त्याच काळांत 7.65% वाड जाल्या, जाल्यार डिझेलाचे किरकोळ विक्री 10.60% वाडला. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गावरील तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून आसा.
भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल आनी आयज अशे 2 दीस उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्यांनी एकसुरे सुवातींनी सांजवेळा वा रातच्या वेळार जगलां आनी गडगड सयत तासाक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वादळी वारे मारपाची शिटकावणी दिल्या. फातोड्डेच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमाचेर जाल्ले SAFF वस्तादपण सर्तीन भारतीय बायलांच्या फुटबॉल पंगडान मालदीवाचेर 11-8-0 अशें जैत मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.